Residents of the area attended the novena held at the Solva Chapel, and it was an opportunity for the faithful to offer their prayers to the faithful above through the intercession of Saint Anna. प्रयत्न कोण रावता तो चवथे प्रयत्न नको चवथे कोण रावता दुसरो नको म्हणजे आपापल्यान चलयता हो समुदाय ह्यो मोगाचो एक चार आमकां विसर दिसता जाल्यार आयचो विशय आमकां एक चारान विसर आमचे सजाऱ्यान समाऱ्या सगळे चराक हे मोगान जियो ही सजारी समारी आमकां घोटाय दिता आमकां बुजवण दिता आमच्या आदाराक पावतात त्याचे मोग्याचे म्हणटाले जेन्ना तुका कितेंय जालें तुजी सोयी उपरांत घेतली पूण ती सजारी धांवन येतात तुका आदार दितात हॉस्पिटलांत व्हरतात वो माजरी कापोवन हाडटात हे भशेन आमी म्हणटाले पूण जायते भोग्यांक आमचे इगो आमचो जाला आनी पयलीं आपलेपण भितर करून म्हाका कितें करूं म्हज्या लागीं फोन आसा म्हज्या लागीं कार आसा म्हाका त्या सजाऱ्याची गरज ना हांव म्हज्या भुरग्यांक भितर आसा म्हाका दुसऱ्याची पळोवंक ना अशें आपलेपणाचें जिवीत आयज भितर सरलां जाल्यार तें आमी भायर मांडुया अशें आपलेपणाचें भुरग्यांक मोडून उडोवया आनी भावपणाची भुरग्यां एकवटाचें मोग्याचें भुरग्यां बांदून आमचे मदें हो एकठांय बांदून हाडून आयज बायलो ताना आमकां गांवांची एक स्फूर्ती बाबा बोरी घालून बायलो तानाक आमच्या पडो जुलयाचे 26 आमी